मोरजेच्या मर्डीवाड्यार वाठारांतल्या भुरग्यांक पोलिओ डोस दिवपाची मोहीम सुरू केल्या। भारत पोलिओ मुक्त करात, लागच्या हेल्थ सेंटरात वचून डोस घेयात, संबंधितांनी आव्हान केलां। OPV म्हटल्यार पोलिओ लस सामान्यपणान 6 सप्तकापासून सुरू जावपी माळेत दितात। त्या उपरांत 10 सप्तका उपरांत आणि परत पिरायेच्या 14 सप्तका उपरांत बुस्टरा सहित IPV इंजेक्शन दितात, जो 2, 4, 6 ते 18 महिने आणि 4 ते 6 वर्सां निश्चित करतात। मुखेल गजाल ल्हानपणांतच भलायकेची राखण दिवप हो हे मोहिमे फाटलो हेत। भलायकी कर्मचारी कुशाजी नाईक आणि पालक संस्कृती शेटगांवकारान दिल्ली माहिती आणि आवाहन ऐकात। मर्डीवाडा पोलिओ बूथ आसा आनी बरो प्रतिसाद मेळटा। अजून आता एक 35 जाण आयिल्ले आसा अजून आनी आमी ह्यो लोक येवंक जाय म्हणून आमी शेनवारा शुक्रारा आमी तेंच्या घरा गेल्ले आहा। थंय बरेच तरास आमी गेल्ले आहा लोकांक सांगपाक बरी जागृती केला तुमी। आनी तशेंच आमची बालवाडी बाई आसा न्हू, तेंची बरी मेहनत आसा, तेंचो हातभार आसा। आनी लोक आतां एज आसा आतां आनी ह्यो पोलिओ आतां पोलिओ मुक्त जावपा खातीर सरकारान ह्यो पोलिओ घालपाचें ठरयला। ऑलरेडी आमची इंडिया ही पोलिओ मुक्त जाल्लेली आसा, पूण शेजारी राष्ट्रान बांगलादेश पाकिस्तान त्या पोलिओ मुक्त जावंक ना। त्या खातीर लोक त्या इतले लोक आमच्या इंडियेन येतात आनी मग आमकां जावं शकता म्हणून सरकारान ते वर्साचो डोस दिवपाचो ठरयला। तो आनी ते आतां आमी लोकांक जे सांगले ते लोक आतां हांगा घालपाक येता। पल्स पोलिओ आसा। सगळ्या पालकांक विनंती आसा की तांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक घेवन ही मोहीम आमकां यशस्वी रित्या राबोवपाक सहकार्य करचें आनी आमचो भारत देश तशेंच जग पोलिओ मुक्त करपाक आमकां हातभार लावपाचो। चलात तर तुमच्या भुरग्यांक घेवन लागींच्या सेंटराचेर वचून पोलिओ करपाचें।